आईचे सुवर्तेंत कितें सकड़ जाता पळया काटिये समेत उकल हाडलो आरिगार जेजूच्या उट काणगे तुझी काट आणि सल गरा म्हणल्या ह्या उतरांक लागून उठलो आणि आपल्या घरा गेलो. सर्वाचे गीत चढ करून मनशा पुताक पातकां बोक्सूंची पदवी आसा म्हूण रुजू जालें. थोडे शास्त्री जेजून आरिगाराक धैर्य घे पुता, तुजी पातकां तुका बक्षलीं म्हणली उतरां आयकून कुबाळ्ळे. हो देव निंदा उलयता म्हणून आपणा इतल्या गुणगुणोवंक लागले. सुवार्थेंतलो जेजू तांच्या ह्या चिंतनांक वांकडी चिंतना म्हूण आपयता. जेजूच्या उतरांचेर आनी ताचे पातकां बोक्सूंचे पदवेचेर दुबावचेंच वांकड्यापण जाता. अनेक रितीन पळयल्यार सुवार्था जेजू संबंदी ह्या वांकड्या चिंतना फाटले राजावी मती घडता. देवाच्या सैंबाक सहज जाल्ले गजालीक मनशान आपणाची कर्ण घेवन ती आपणे केली म्हळ्यार तर ती देवनिंदा जाता. देवान मात्र पातकां बोक्ष येत आसता, मनशान तशें म्हळें तर ती देवनिंदाच. ह्या राजावान पळयल्यार आयचे सुवार्थेंत पयलें जेजूचीं उतरां आनी उपरांत ताचें अचर्ये जेजूक पातकां बोक्सूंची पदवी आसा म्हूण आनी देखून तो देवच म्हणून रुजू करतात. लोकांक अचर्यें पळोवन भियेवचें आनी मनशांक असली पदवी दिल्ल्या देवाक वर्णूचें शास्त्रींच्या वांकड्या चिंतपातावन विंगड आसा. तांची प्रतिक्रिया आनी चिंतप सारकें, ते जेजू थंय देवाक देखचें.